नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मंगळारा दीस दनपारां मडगांवच्या मार्केटान आनीक एक फावटी उजो पेटून लुकसाण जालें आनी वांगडाच दुकानाच्या दोनयाचेर आनी गिरायकाचेर कांपेरो सुटलो। ह्या वर्सांतलो मडगांवचे नवे मार्केटान उजो पेटलोली ही चवथी घडणी। हाचे पयलीं डिसेंबराचे 12वेर हांगा उजो पेटलोलो आनी धंदेकारांक 4 लाख रुपयाचे लुकसाण भोगचें पडलेलें। फेस्ता पुरब्याच्या वेळार गिरायकांक मार्केटां येतात तेन्ना असो परत परत उजो पेटपाच्यो घडण्यो जातात ते पळयतच लोकांचे सुरक्षेचो प्रोस्ट आनीक एक फावटी फुडें येता। 11:55 आमकां अली म्हणून तेजे कडल्यान कॉल येयले। इमिजिएटली आमी हांगासर टर्न आउट केला आनी रोखडे पावले आमी हांगासर। तो ड्रायव्हर पयलो येतालो आनी फ्लेम्सी मागीर फ्लेम्सूय येताली। ओके सो इमिजिएटली आमी बाकीच्यो सगळ्यो गाडयो आपयल्यो आमच्या मडगांवच्यो कुंकळ्याच्यो वेर्णाच्यो फोंडाच्यो इवन आमी कुडचडची आनी हेडक्वॉर्टराची पसून खाली हांगासर आपयल्या सद्या उजो आहा पळय तो कंट्रोल जाला इतल्या गाडयांनी। पूण कित्या खातीर लागिल्लो म्हण कितें तो कळना अजून अशें पळोवना कित्या खातीर लागला पळय तो आमकां पळोवचो पडटलो कन्सर्न हांकां इलेक्ट्रिसिटी तांकां आमी बरोवचें पडटलें कन्सर्न कितले शॉप अशे डॅमेज सद्या आतां पळोवंक जर अशें जाल्यार ही ग्रावंड क्लास 1 क्लास परत आनी वयर आसा। सो आनी तितून भितर तुमी पळयशे जाल्यार भितर तेंचे सर्वर बॅटरी हेजे आसा तेजे बरोबर सगळें बाकीचें सामानूय तेच्या बरोबर लागून दवरिल्लें आसा। सो हांगासर आतां सद्या पळयशे जाल्यार 4 शॉपां कशीं दिसता सकयल्यान पळयशे जाल्यार पूण सारकी कित्याक तुका डॅमेज आमचें उदक पडटा आनी पसरता इनडायरेक्ट डॅमेज बी आसता। सो तेजेल्यान कळटलें कसली शॉपां आसा हे पळोवंक गेल्यार हांगासर जनरल स्टोर आसा मागीर कपड्याचें आहा मेन कपड्या कडल्यान थंयच्यान स्टार्ट जाला वयर महिला थंयच्यान आनी फार्मास आसा। रातचो जाल्ले न्ही कितें आमचे कडेन कांयच मेळपा नाशिल्लें पण ते त्या सायडच्यान वचून लागलेलो टोटल मार्केट वयता आशिल्लें। हांव पयलीं एप्रिशिएट करता आमगेले हांवें पयलीं PIक एक फोन मारलो कुळशिरसाक PIक फोन मारून सांगलें पळय म्हागेलो तो फायर ब्रिगेडीक सारको लागना तूं जाता ते पयलीं फायर ब्रिगेडीक फोन मार कुळशिरसाक रोखडो PIक हेका फायर ब्रिगेडीक फोन मारून तेणें अरेंजमेंट केलो हेणें आमगे दिगंबर कामतीन आमदारानूय तेणें हें केलें आनी फायर ब्रिगेड रोखडे येयली आनी तेंच्यांनी इतलें फास्ट काम बरें केलें। लोक तांकां कितें कितें सांगपा लागले हें कर तें कर पूण तेंचें काम तांकां खबर आहा खंयच्यान कितें करपाचें। लोक तांकां हें कर तें कर पळय करता पूण तेंच्यांनी इतलें फास्ट इतलें बरें काम केलें। हांव तांकां खरें काळजांतल्यान एप्रिशिएट करता तेणें आमचें कितलें तरी कोट्याचें सगळें सामान साल्वार केलें तेंच्यांनी। सोमारा दीस मिरामार मनोहर पारीकाराच्या उगडासाक बांदलेल्या जाग्याची 10 दिसाचे भुरगे सोडलेले मेळ्ळे। बाळक रडटा तो आवाज येना फुडें ते वाटेन पासा जावप्यांनी खबर रोखडीच लागू जावपी अधिकाऱ्यांक कोडीत केली आनी पणजेचे पुलीस रोखडेच त्या जाग्यार गेली। पुलिसांक ते 10 दीस आदीं जल्मलेले भुरगे एका बॉक्सान घालून कचऱ्यान सोडलेले दिसले। त्या भुरग्याची वैजा उदेची जतनाय घेवंक तांणी त्या भुरग्याक वेगळी बांबोली गोवा मेडिकल कॉलेजीन व्हेलें। इधर छोटा बच्चे को मर्दमाना है छोड़ के गया है। ये देखो छोटा बच्चे को इधर कचरे में उड़ा के गए थे कोई तो ये बच्चे को निकाल के अभी पुलिस लोग आए एम्बुलेंस ये अभी हॉस्पिटल दे रहे हैं। लड़का है एम्बुलेंस में डाल रहे हैं पुलिस लोग। देखो इधर कचरे में उड़ा के गए थे कितना अच्छा। कायदे पाळूंक ना म्हूण निमीत सांगून येरादारीचे पुलीस सुमारा भायर दुडू फारीक करूंक फोर्सात कोत्तात अशें साबार टॅक्सी ऑपरेटरांनी फुडें सरून सांगलें आनी खंय तसल्यो घडण्यो घडल्यात त्यो सांगल्यो। ह्या ओडचोन्यांक सांपडलेल्या टॅक्सीच्या दोनयांची सांगडे प्रमाणे येरादारीचे पुलीस ताचे कडेन टॅक्सीचे बॅच आनी हे डॉक्युमेंट मागतात आनी दिना जाल्यार 10,000 रुपया पर्यंत फायन मारपाची धमकी दितात। हे 2 दीस जाले आमचे ड्रायव्हर पळय आहा ह्या ड्रायव्हराक हांगा RTO हांगा गल्ली येवन तालाव दिवपाक लागल्या। ते आमचे पळय ड्रायव्हर पळय आहा ते ड्रायव्हर आहा पळय तांकां ते बॅच ना म्हणटा आनी तांकां तालाव दिता। तालाव म्हणून कितलो दिवप दिसता 10,000। पूण ही गोश्ट आतां आमचे कडेन पळय आमी गोंयकार आहा पळय आमचे कडेन एकूच धंदो उरला म्हणजे आमचे कडेन उरला म्हणटा तो हो टॅक्सीचो धंदो। रेस्टॉरंटां गेली आमचे कडेन हॉटेलां गेली
सगळे दुकाना पासून शॉपा पासून गेली आमची सगळी गेली एकूच धंदो आमचे कडेन वो आमी टिकोवन धरपाक लागून आमी सगळे एक जावंक जाय सगळे आनी कितें तरी सरकारा कडेन कितें तरी ते सोल्युशन मागूंक जाय कित्याक हे आतां जर एकट्यान हांगा 10,000 रुपया दिलो फाल्यां आनी सांजचो वयतलो आनीक 10,000 रुपया पूण जोडटले कितें आनी तालाव फारीक करतले कितले ते आतां गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा पळय गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर आहा तेंचे कडेन कोणा कडेन म्हाका दिसता 90% तेंचे कडेन बॅच ना पूण तांकां तालाव दिवपाचें डॅरिंग कोणूच करिना एकटोय करिना पूण ते जर तर तुमकां जर तर आमच्या लोकांक जर सतावपाचें आहा तांकां जर तर सपोर्ट करपाचो आहा जाल्यार आमी लोक वोगी रावपाचे ना सदींच म्हणटा कितें गोंयकार आहा पळय ते सुशेगाद गोंयकार सुशेगाद रावता पूण जेन्ना तेंचो पळय टेम्परेचर वयर चडटा तेन्ना पळय कसलो पावर दाखोवंक जाय ते सारको दाखयता ते आनी हो आतां टायम येयल्लो आमचे कडेन कित्याक आतां पळय आमचे कडेन बिझनेस पळय आहा हे म्हाका दिसता फक्त 15 दिसांचे बिझनेस हे सगळे क्रिसमस टील न्यू इयर पासून हांगा आमकां मेळटा पूण आमचे कडेन एकटे कोणा कडेन कितें कांय जायना म्हणून 1-2 गाडयो काडलेल्यो आहा तो आमचे कडेन ड्रायव्हर हांगासले ना आमचे कडेन पयलीं पेडणेचे ड्रायव्हर बीन आसताले पेडणेचे आतां तेंच्यांनी कितें केलां तेंचे तो एअरपोर्ट जाल्ल्या कारणान सगळे ते आपल्या गांवांत गेले तांकां म्हाका दिसता गव्हर्मेंट दिसता विथावट इंट्रस्ट तांकां लोन सँक्शन करता दिसता आनी ते तशे गाडयो काडून ते ड्रायव्हर सगळे गेले आमचे कडेन ड्रायव्हर कमी जाले म्हणटा आमकां खंयचे तरी आवटसायड ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा ते म्हणजे आमचे कर्नाटकाचे ओरिसा जावं आनी खंयचे महाराष्ट्राचे खंयचे आमकां ते ड्रायव्हर आमकां अरेंज करचे पडटा कित्याक आमचे कसो धंदो चलोवचो पडटा जाल्यार हितून आतां पळय आमी आतां 20-20 लाखाची गाडयो काडलेल्यो आहा ते गाडयाचो इन्स्टॉलमेंट घेतलो आतां आनी भरतले कसो आनी कितें करतले कशें तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता हे जर तर कितें तर तेंच्यांनी पळय कितें पळय चलयल्लें आसा आरटीओक तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिवचे आमचो ऑनरेबल आमचो सीएम तेणी एक दुसरो स्टेटमेंट केल्लो खरोखर बरो स्टेटमेंट केल्लो बॅच नासतना पासून तेंच्यांनी गाडी चलया म्हणून सांगल्यो हो आमकां सपोर्ट केल्लो तेणी हो सपोर्ट तेणी आमकां चालू ठेवचो आनी हे आरटीओ गल्ली गल्लींनी भोंवता एक्चुअली तेंचें काम कितें ह्या गल्ली गल्ली धाकट्या रस्त्यार भोंवपाचें न्हू तेंच्यान मेन हायवे बिवे रावन तालाव दिवपाचो आसता पूण ते आतां गल्ली गल्ली वयता कित्याक लागून येता हांव नकळो कोणा कडेन बाबा कितें घेवपाक येता काय कितें करता हांव नकळो पूण ह्या आमच्या लोकांक हे फुडें आनी फुडें आमकां सतायल्ले आमकां नाका आनी आमी ह्यान फुडें जर तर आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता जशी तांकां रिलॅक्सेशन केल्लें आहा पळय आमच्या गोवन मायल्साक तशें आमचे ड्रायव्हर आमी आमच्या गोंयच्या गाडये थिल्ल्या तांकां पासून रिलॅक्सेशन दिवचें हांव तेंचे कडेन अशें मागता कोलवालेचे पुलिशीन मॉलेस्टेशन केसी सोमदान म्हापशां रावपी शाहरुख कारेली आनी मोहम्मद लाही हांकां दोगांयकूय धरून आपणाच्या ताब्यात घेतल्यात दोगूय गुन्यांवकारांनी आपणाची दुवेक आनी आपणाक उतरांनी सोतायल्या आनी कुडीचो सोंबून जोडूंक उक्तेपुडी मागले म्हूण एके वस्तुरीन ताचे आड पुलिसेन केस बरयली आनी त्या उपरांत ते दोगूय गुन्यांवकारांक पुलिसेन सांपडायले वास्को घडलेली गॅसीच्या बाफाच्या स्फोटाची गोडणीचे केशीची सगळ्या आंगांनी विचार कोत्तात तातूंत अनुरागाचोय ते गोडणीन आत आसा वोडा ताची तपासणी चालू आसा म्हूण वास्कोचो पुलीस इन्स्पेक्टर कापील नायकान सांगली ही केस कुडांची केस म्हूण नोंद केल्या तरी आसतना ते विशीं कोणाकूच सांपडावंक ना गोंयचे पोरमोणे अनुरागाक गोडये ओदीक सॅक्शनाक लागू करची पडत म्हूण नायकान फुडें सांगलें फुडें पळयात 18 नोव्हेंबराक एक इन्सिडंट जालो हांगा जे गॅस एक्युमुलेट जावन तें गॅस एक्युमुलेट जावन थंय ब्लास्ट जालो आनी आवय आनी धूव ही ती मरण पावली सो त्या हाणें आमी UD रजिस्टर केल्ल्यो आनी अशीच ती जी बायल आशिल्ली म्हळ्यार ती शिवानी राजावत ती विदीन 7 years ऑफ एज ऑफ मॅरेज ही एक्सपायर जाल्ले कारणान ताची इन्क्वायरी SDM कडेन आशिल्ली आनी दुसरी हाची इन्क्वायरी ती आवयची इन्क्वायरी आमचे कडेन आशिल्ली ताची आमी 174 अंडर इन्क्वायरी करताले सो SDMन हातूंक इन्क्वायरी करून आमची मागीर एक रिपोर्ट सबमीट केला आनी तातूंक हे डायरेक्टेड टू कंडक्ट इन्वेस्टिगेशन ऑन सर्कमस्टन्शियल एविडन्स एंड टोल्ड अस डायरेक्टर हॅज टू फायल द FIR इफ रिक्वायर्ड सो तातूंत कितें आसा तातूंत ताजे भाव आनी फॅमिली मेंबर्स थोडे दे आर मेकिंग एलिगेशन्स ऑफ सम डावरी एंड ऑल so we had registered the crime under section 304B and against their husband Anurag and our investigation is in progress so during the investigation if found necessary we will add more sections also to this that we will see so सद्याक तुमी ताका बुक करून दवरला बट विल ही बी डिटेन्ड अरेस्टेड अशें कितें जावपाचें म्हणजे no till now we have not arrested if required we will see investigation is going on yes okay sir thank you मोर्चेची साबाल हॉटेलां
आपणाचें कोसऱ्याचें उदक लागींच्या नुळांनी सोडटात आनी ताका लागून त्या वाठारांत सिपोळलेलो गाडीचो वास आनी वाडोत वचपी गाडीच्या उदकाचो पावंडो आपणाक अडचून कोत्ता म्हूण थंयच्या लोकांक गंभीर हुस्को उक्तायला. हे अडचणीक लागून मुर्चीच्या हॉटेलांचेर अधिकाऱ्यांनी आपणाचें मौन घालां. लागींचीं हॉटेलां सांतून उरलेल्या उदकान आपणाची कोसऱ्याची घाण उडयतात ताका लागून थंयच्या नुलांतल्यान सोसूंक जायना तसली घाण येता म्हूण लागू जावपी साबार नागरिकांनी कंप्लेनां केल्यात. फुडें पळयात. मेरे को पता ही नहीं इधर निकल रहा है। आप तो मैनेजर है ना? मैं अभी 8 दिन ही हुआ। 8 दिन हुआ। उससे पहले कौन था? उसके पहले वैभव साहू करके था। आपने बोला नहीं ओनर को? मेरे को इन्होंने बताया तो अभी तो मैं इसलिए मैंने इधर के इधर मेंटेनेंस वाले को फोन कर दिया। हाँ, वो क्या बोलता है मेंटेनेंस वाला? उनको मराठी में बात हुआ। मेंटेनेंस वाला स्विमिंग पूल का पानी है, बोलता है स्विमिंग पूल का पानी छोड़ने के लिए इतना दूर। वो स्विमिंग पूल का भी यहाँ नहीं, वो दुर्गंधी आया ना, वो घाण आती नहीं, बास नहीं आता है। फिर ये स्विमिंग पूल आने से ही आ जाए। हाँ, फिर सांताक्रूजच्या इस्कॉलाच्या शिकप्यांनी आपणाच्या इस्कॉलाच्या दुर्गाचेर साबार तोराची राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक चित्रांक आनी नेटोवन तांकां मान दिला. आपणाची सुमारा बायली कॉला दाखयतना शिकप्यांनी राष्ट्रीय फुडाऱ्याच्या चित्रांक तेंकून स्फूर्त दिवपी तांची 1-2 वडीची उलोवपाय बरोवन तातूंतल्यान नातालांचो बोलादीक संदेश दिवपाचो यत्न केलेलो दिसता. हे पळयात. नातालांच्या सुरयार आमचे मदें गेल्या त्या वर्साक सावन इस्कॉलान आनी हायर सेकंडरीन आमी डिसायड केलें कितेंय तरी पेंटिंग्स दाखयतले. आनी आमच्या सेकंडरी प्रिंसिपल म्हणूंक लागलो, फादर आय विल पुट क्रिसमस थिंग्स ऑन द वॉल, दॅट इज मेन वॉल. असो बरो आहा, कॉन्सेप्ट तुजो बरो आहा. लास्ट इयर आमी भायल्यान मेन रोडाचे वाटेन क्रिसमसाची पेंटिंग्स केली. सो एही वर्साक वी हॅव केप्ट इट like not like same ones, but we have this year we have different pictures. नातालाचोच कॉन्सेप्ट कसो धरून जे आमची हायर सेकंडरीची भुरगीं जाय ती बावल्यान आपल्या सरांच्या सांगात केलीत, तांकां शाबासकी. आनी आयज दुसरी वाट आमी घेतल्या ती ह्या वर्साक सेंट्स आनी महान मनीस आमचे महात्मा गांधी, अब्दुल कलाम आनी केरीत भाशेन आमचो गोंयचो मुख्य दियोसेसीचो आमचो पात्रोन जावन आसा पाद जुजेवास, आनी तशेंच सांत फ्रांसीस शावेर आसा. तांकां मनान दवर आनी मदर ट्रिजा तांचे जिविताचेर नियाळ करून आमी ही पेंटिंग्स घेतल्या. आनी आमचो हायस्कुलाचो आर्ट टिचर आमचे निहाल पारकर ताणें आपल्या भुरग्यांक घेवन ह्या दिसांनी ओतांत, हांव खरेंच पयर दिसान पळयतालो, ओतांत पासून रावन ताणें जाय तो भार घेतला. एकदम कमिटेड आसत्या तोंडाचो. आनी तांची भुरगीं आमी पळयात हांगासर पेंटिंग करतात. Well, I'm Russell Coutinho, headmaster of Santa Cruz High School. What you see here, the painting on the compound wall of the school, the drawings done, the painting done by our students under the guidance of our art teacher, Nihal. Well, it's not only showcasing the talents of our students, but also conveying a message of our great leaders and saints. A number of people pass by, and the quotes of the saints and leaders are quite inspiring. And this is the message that we want to convey this Christmas. The high secondary students also have done beautiful, wonderful paintings on the other side of the compound wall, conveying the Christmas message for this year 2023. 9th standard of Santa Cruz High School.
Actually, when our manager, father, plus our drawing sir, they said us that we have to make a painting on the wall. We were so like happy to do it, and then we also enjoyed it by doing, because the quotes which are written on the wall are like inspiring us for our future lifetime. So as anybody walks from this side, we want them to know that the Santa Cruz students of 9th standard, they have done such beautiful paintings, and plus the quotes are so motivated, so that they can get help in their lifetime also. Your name? Your name? My name is Rosaline Lakra from 9th standard of Santa Cruz High School. She is Angel Souza. Here then we have our artist Anchal, and this is our Pearl, and this is Rivaka. Looking at the famous faces over here, we got a lot of motivation, and looking at the quotes too, when our sir told us that we are going to paint, it was our first time and we were actually really excited to paint on the wall with the help of our sir. And yeah, that's all I'm going to say. सोमारा दीस नातालाची परब सुरू जाली त्या निमित्तान फोंडेच्या नोगरान आनी भोंवतणी साबार गारां कपेलां इगोर्जो दोळे दिगपावपी लायटींनी नेटयलेलीं दिसल्यो. फोंडेचो लोक नातालाची परबेची उमेदीर आसून आपणाच्या इश्टां आनी सोयऱ्या सांगाताक कुशालकायेंत दीस सादतना दिसली. पोंडा क्रिसमस फेस्टिवल कमिटीन नातालाचे परबे निमित्तान संस्कृतीक कार्यावळी, तियात्र आनी साबार कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. फुडें पळयात. आमी आतां सांताक्रूज वाड्यान आसा, आनी सांताक्रूज वाड्यान जायते जाण गोडे करताले. आदीं 40-50 वर्सां पयलीं ल्हान ल्हान गोडे करताले. तेन्ना हो रिचर्ड काल्देर आनी तेजो भाव कालूस हे तेंच्या पोन्न्या घरांनी गोडे करताले, ल्हान गोडे करताले. तेन्ना तेंका ल्हान गोडे करपाक तेन्ना ते कडेन सुवात नासलोली, आनी तेणें ही सुवात परचेज करतली तेणें तो धाकटो गोडो करतालो तो हिंगा शिफ्ट केलो, म्हणजे मोठ्या प्रमाणान गोडो करपाक चालू केलो. आनी हो गोडो पळोवपाक आख्ख्या गोंयचो लोक दिसाक 1000 तरी लोक येता हिंगा, आनी हो गोडो पळोवन वयता आनी ते हॅपी जाता. आनी लास्ट इयर ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो आर्ट एंड कल्चराचो ऑल गोवा. तेन्ना आनी तो बाय प्रोफेशन इज ए इंजिनियर, रिचर्ड काल्देर म्हणटा तो इंजिनियर, आनी ताका ती कला आसा कसो गोडो करपाचो, कशें कितें करपाचें त्या प्रमाणे तो गोडो करता. आनीक तुवें आतांच पयलो आसतलो सगलो की गोडो करप हें एक आर्ट जे रोखतान आसपाक जाय की कितें तर दाखोवपाक लोकांक, आनी हें तो गोडो करून लोकांक दाखयता आनी लोक परत ताका वखाणटा बरो गोडो करता म्हणून. इतलेंच न्ही, आमच्या सांताक्रूज वाड्यान आनीकूय गोडे करपी जाय जाणा हे क्रीप करपाक ल्हान ल्हान गोडे करता. आनी तुका तर आख्ख्या वाड्यान जर भोंवलो जाल्यार म्हाका दिसता 7-8 गोडे मेवतले. हिंगा मॅक्झिमम गोडे सांताक्रूजानूच जाता. आनी ह्या गोडे करपाक पासून हेजे उद्देश म्हणजे एकूच की हो व्हडल्या प्रमाणान करता म्हणून, आनी लोक आपणा कडेन कितें घडटा ते बारीक बारीक करता. आनी हे बारीक गोड्यांनी करून आतां लोक व्हडले गोडे करपाक रिचर्ड काल्देरा भाशेन व्हडले गोडे करपाक आतां शिकल्या, आनी ते आतां करता आपणा कडेन पयशा प्रमाणे तेय व्हडले गोडे करता. आनी हो गोडो म्हणजे कितें, आमचो जेजू गोरवांच्या गोड्यान जाला, आनी आमकां ल्हान आमी कितलेय व्हडल्या पयशांक जावं आमी ल्हान जावपाचें ही आमकां जेजू क्रिस्ताची शिकवण. हे क्रिसमस टायमार हे पळय क्रिसमस म्हणटा आमी जेन्ना वीश करता सगळ्या लोकांक, तेन्ना कितें ही शिकवण ल्हान जावपाची. ही आमकां जेजू गोड्यान जालो, ताका लागून आमी कितें म्हणटा आमचो जीव ल्हान जालो, आनी ही ल्हानविकाय आमी लोकांक सगळ्यांक दाखोवपाक जाय जेजूची. आनी हांव इतलेंच सांगता की रिचर्ड काल्देरान हो गोडो हो चालूच दवरपाक जाय. जरी तो तेगेलो चेडो एकलो लंडन गेलो एरिक काल्देर, तरी आसतना तेणे चेडवाक घेवन आपणाच्या बायलेक घेवन हो गोडो चालूच दवरलो. सो हांव ताका म्हणटा तुवें केला म्हणून बेस्ट विशीस आनी इन फ्युचर. पयलीं सारकें हांव सगळ्यांक मेरी क्रिसमस वीश करूंक सोदता. हो आमगे वर्सावडी गोडो फोंड करता येतो आमी गेली खूब वर्सां सावन आमी करता. आनी आमची स्पेशालिटी की आमी मोस्टली नॅचरल आयटम्स यूज करता, आनी चड धमाकोलो प्लास्टीक आसना आमगे गोड्यांक. आनी 2 वर्सां कंटिन्युअस आमी ऑल गोवा फर्स्ट येयलें ह्याच कारणाक लागून. कितले दीस लागता तुमकां गोडो करपाक? आमकां 1.5 म्हयनो तर लागताच करपाक. 1 म्हयनो मायजो पळयता आमचो करपाक.
लास्टाक फिनिशिंगा तर आमकां आनी टायम जाय पडटा सो आमगे गोडगोड जाताच मध्ये आमी नायटूय मारताय नायटान स्वप्न आमचें काम तें नायट मारताय मागीर झाडां शिंवची पडटा टायम टू टायम. कितले जाण लागता तुमकां काम करपाक? कितले जाण मॅन पॉवर लागता न्हू? मॅन पॉवर लागता. आमची फॅमिली 2 फॅमिली आहाय, हांव आनी म्हाजी भावाची फॅमिली ती मेळून थोडे आमी रेबर करपाक घेताय चिरे बिरे उबारपाक रोडाक. सो इथं इलेक्ट्रॉनिक यूज केला, थर्मोकोल बी कितें यूज केला हातून? ना ना कांय ना. नॅचरल कार्डबोर्ड पेपर आनी नॅचरल ग्रास. कितले दीस सुद्दां आसतलो? 10 तारीख पासून जानेवारी 10. सकाळचो सांजो असं कितें आसा? फूल डे सकाळी रात आमी बॉम्ब करनाय केन्नाय बॉम्ब जाता. लोकांचे तुगेले ग्रिवन्सीस कितें आहा? येवन गोटो पळोवन मागीर कितें म्हणटालो? बरें आमकां एक देखून दाखयता तूं आमकां ती अशीच तुमी कंटिन्यू दवरा म्हणटात. आनी आमगे एवरी आयडियाज चेंज जाताय तेका लागून लोकांक बरें दिसता येवपाक. सो आमगे लायक लोक आगे गोंयचे येता. गेल्या त्या वर्सा कितें केल्लें तुमी? गेल्या वर्सा अशीच सीन केली पूण दुसरे भाशेन सीन केली. हे फाटी आमचे वॉटरफॉल मातशे चड मोठे आसा आनी ग्रिनरी चड आसा आनी आमी हे फाटी चडशी डे लायट कसो दाखयला, नायट अशें सीन दाखोवंक ना. आयच्यान लोकांक ओपन पळोवपाक 4 साल काल राती मिडनायटान. सोमारा दीस फातोर्डेच्या गुड शेपर्ड ऑर्गनायझेशनान केळा मोळावेल्या मानिस्तांचो भोवमान केलो. ह्या दोगांच्यान आंतोनियो विन्सेंट फेर्नांदीस, स्नेहा लिडिया फेर्नांदीस, नेल्सन पाईस, फ्रांसिस्को आंद्राद, सेबी फेर्नांदीस, सफाफ शेख, जॉयफन गॉयस, फादर फ्रॅकी फेर्नांदीस, फादर मायकल पेरेरा आणि फादर सिल्वेस्टर पेरेराचो भोवमान केलो. फुडें पळयात. People who are not fortunate enough to be part of the society, but they are differently able. The differently able in India, of about 1.4 billion people are there. You'll be surprised to know it's about 4 to 8% of the population of our country are differently able. In Goa, we have about 15.75 lakhs population. So you calculate 4 to 8% of the population which needs to be looked after. And this looking after is being addressed by one organization, the Good Shepherd organization. Today we have seen it. Is it enough? You yourself think it over. It may not be sufficient to address the requirement of this kind of requirement in a country so vast, or in a state which has got so many people who are not fortunate. They have chosen a right day, that is the Christmas day, where the messenger has said that we need to show peace, show love, get the society together to move along. फामाद मोजाई सात्री वेळार देवी मोजाईची पालकाईच्या पुरसावान वांटो घेवंक लागींची आनी पिसुल्लीं ओजारांनी बावार्थी ओतपीक पोक्तीन आनी पोरबेच्या मोनान आजीत जाल्ली दिसली. ह्या वेळार फकत देवी मोजाईची दोरबीक बोक्ती न्हय, पूण ही जात्रा परंपरेन रेवणलेली आनी गोंयच्या साबार रंगाच्या दायजान भरलेली दिसली. फुडें पळयात. माझे नाव लक्ष्मीकांत शेडगांवकर. आज आमचे मोर्जे गांवची मोर्जे गांवची देवी मोरगाई ग्रामदेवता आसा आनी संस्थान जे 5 संस्थांची एक प्रमुख अशी देवी आसा. आज हे देवीची प्रसिद्ध असो जत्रा उत्सव आज मोर्जे गांवांत साजरो जाता. ही आमच्या ह्या दिवशी जात्रे उत्सव साजरो केलो जाता. तर हे प्रसिद्ध अशी कित्याक आज हजारो वर्सां पूर्वीचो हे जात्रेक आज इतिहास आसा आनी हजारो वर्सां पूर्वी उत्सव चालू आसा. तर तशेंच हे जात्रेक आतां पासूनच गर्दी लोकांची जाल्ली आसा. गाडयांचे पार्किंग सुद्दां आमकां वेवस्था करपाक चान्सीस पडना इतके गर्दी चालू आसा आनी रात्री पर्यंत आनी आतां उद्या फाल्यां सुद्दां गलवण काळो आसा आनी त्या गलवणाक सुद्दां गर्दी भरपूर जाता. आनी अशे तरेन ह्यो जात्रे मोर्जी गांवचे आमचे प्रसिद्ध असो उत्सव जात्रेचो मोरजाईचो आसा. आयच्या खबरापत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार
आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.